सर येवकार तुमकां रिसंटली एसेंब्लीन एक बील पास केलेलें आसा ते अनऑथोरायज स्ट्रक्चरां परमनंट करता, तर तुमचें कितें मत आहा हेजेर? हांव सगळ्यांत पयलीं आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमच्या गोंय सरकाराचें खूब खूब अभिनंदन करता, आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टराचें अभिनंदन करता, कारण एक बरो स्टेप ह्या माध्यमांतल्यान लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बील 2025 हेच्या माध्यमांतल्यान तांणी घेतिल्लो आसा, जेणे करून जी 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची जी घरां आशिल्लीं, कन्स्ट्रक्शन जें आशिल्लें अनऑथोरायज जें आशिल्लें तें ह्या माध्यमांतल्यान खंय तरी ऑथरायज जातलें. कारण आमी पळयताले की खुबशे गोंयकार जे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीनी तांणी घरां बांदलीं आनी अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन आशिल्लें तांकां ताजेर अधिकार नाशिल्लो. ते फाल्यां कितेंय जर बारीक थंय टॉयलेट आनी हे बेजीक गरजो ज्यो आशिल्ल्यो ते जर करपाक फुडें सरिल्ले जाल्यार तांकां परमिशन मेळनाशिल्ली, आनी आज ह्या माध्यमांतल्यान तांकां त्या हाजेर हक्क मेळटलो. आनी अशा प्रकारचे जे अनऑथरायज स्ट्रक्चर्स जे आसा ते जवळ जवळ लाखभर घरांक हाजो फायदो जातलो अशें म्हाका दिसता. आनी हो खूब बरो एक स्टेप आसा सरकारान जो घेतिल्लो आसा. सामान्य मनशाक हातून खूब थाकाय मेळटली आनी जे कामकश्टाचे पयशे तांणी आपली घरां बांदपाक एक राहतें घर बरें करपाक लागून तांणी इन्वेस्ट केल्ले आसात, खंय तरी एक मनान धाकटूक आसताली की आपूण खंय तरी इल्लीगल हातून आसा, अनऑथरायज घरान रावता, ताजो मालकी हक्क किंवा ताजो कायद्यान हक्क जो आसा तो तांकां हेजे फुडें मेळटलो ह्या एमेंडमेंटाच्या माध्यमांतल्यान. ताका लागून म्हाका दिसता की आमी सरकाराचें अभिनंदन करपाक जाय, माननीय मुख्यमंत्र्याचें रेव्हेन्यू मंत्र्याचें अभिनंदन करपाक जाय ह्या एक बऱ्या निर्णया खातीर. ज्या तरेन आमी पळयलें की हें जें एसेंब्ली सेशन आसा हें खूब प्रोडक्टीव सेशन आसा, तातूंत खुबशे निर्णय सरकारान जे आमचे सामान्य मनीस आसा त्यांच्या फेवरान घेतिल्ले आसा. आनी अशाच प्रकारचे डबल इंजीन सरकार केंद्र सरकाराच्या मदतीन गोंयांत प्रत्येक सामान्य मनशाक वयर काडपाची एक मोग जी आसा ती घेवन फुडें सरता. सर जे आमचे गोंयकार आसा तेंच्या मनान खंय तरी अशें चलता, जे आमी आयकलां की हे जे अमेंडमेंट पास केला ते मायग्रंट्सांच्या फेवरान केला अशें खूब जाण म्हणटा. हेंचेर तुमचें कितें मत आसा? सी आमी जर तो एक्ट वाचीत न्ही तातूंत डेफिनेशन जो ऑक्युपंट आसा ताजें डेफिनेशन आसा, जे ड्वेलिंग युनिट आसा ताजें डेफिनेशन आसा. आज 2014च्या पयलीं जी कन्स्ट्रक्शन्स थंय आसा आनी जो गोंयकार 15 वर्सां ह्या गोंयांत रावता असो जो ऑक्युपंट आसा आनी लँडलेस म्हणजे ताका ताजे खंयच प्रॉपर्टी आसपाक जायना, ताजें आनी खंयच घर आसपाक जायना, भाटां वेसां आसपाक जायना, अशा मनशाक ह्या योजनेचो फायदो करून घेवपाक लागून म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक जो लँडलेस आसत किंवा प्रत्येक गोंयकाराक जाचें घर त्या गव्हर्मेंट जमनीर एकूच घर आसा आनी ताजें आनी कांयच ना ताका हाजो फायदो जाता. आनी सर अशें आयकपाक येता की हे बील जें काडलां हें भुमिपुत्रां खातीर काडलां, तर हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? ना हांव तेंच म्हणटा की आमचें सरकार जें आसा, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें सरकार जें आसा तें अंत्योदयाच्या तत्वाचेर काम करता. शेवटच्या मनशा पर्यंत जे सरकाराच्यो पॉलिसीज आसात किंवा सरकाराची डिसिजनां आसा ते शेवटच्या मनशा कडेन पर्यंत पावपाक जाय, तांकां ताजो बेनिफीट जावपाक जाय ह्या मनोधैर्यान ते काम करतात. आनी नक्कीच ह्या गोंयचे जे भुमिपुत्र आसा तांकां हो प्रॉब्लेम कितलीशीच पिळग्यांक तांकां हो प्रॉब्लेम सामोरे गेल्यात आनी आज ह्या निर्णयाक लागून तांचें जें हें आसा घर जें आसा किंवा राहतें घर जें आसा किंवा ड्वेलिंग युनिट जें आसा तें खंय तरी आज ऑथरायज जाता आनी तांकां ताजो हक्क मेळटा कायद्यान. हें खूब मोठी गजाल आसा. म्हाका दिसता सरकाराक हाज्या बद्दल तांचें अभिनंदन. सर म्हजो लास्ट क्वेश्चन, जेन्ना एसेंब्ली सेक्शनान हे बील पास जालें तेन्ना थोडे ऑपोजिशन म्हणपाक लागले मायग्रंट्स जिखले, थोडे आनीक कितें म्हणपाक लागले, ते तुमी कशें पळयता? आज तुमकां एक सांगता, आज ऑपोजिशनाक हांवें नांवां घेवंक ना तेंची, ऑपोजिशनाक उलोवपाक लागून
कांयच ना. आज ज्या तरेन हें सरकार काम करता, लोकांच्या भल्या खातीर काम करता, लोकांक खंय तरी थाकाय दिवपाक लागून काम करता, हें खंय तरी एप्रिशिएट करच्या पेक्षा तातूंत हें कितें आसा, चुकीचें कितें आसा हें दाखोवपाची चड कॉम्पिटिशन हें ऑपोजिशना मदीं चालू आसा. आनी ताका लागून खंय तरी आमी फॉर द सेक ऑफ इट, फॉर द सेक ऑफ ऑपोजींग हें ऑपोजिशन आज ऑपोज करता हें लोकांक दिसून येता. सर, आतां अपकमींग इलेक्शन्स येवपाच्या ZP चे, तर तुमच्या जुडिशनानू अशी खुबशी अनएथरायज स्ट्रक्चरां आसतली, तेज्याक पयलीं ती स्ट्रक्चरां परमनंट जावंक शकता? हय, आतां ह्या कायद्याच्या माध्यमांतल्यान ह्या त्या हितून एक मेन्शन केल्लें आसा की 6 म्हयन्या भितर डेप्युटी कलेक्टरान ती केसीस डिस्पोज करच्यो पडटल्यो. सो म्हाका दिसता 6 म्हयन्या भितर जावपाक जाय. कितें मेसेज बीन दिवंक सोदता सर आमच्या गोंयकारां खातीर, बरो स्ट्रॉंग मेसेज? आज डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे सरकार, भारतीय जनता पक्षाचे सरकार गोंया खातीर खूब काम करता, गोंया खातीर खूब बरे बरे निर्णय घेतात आनी ह्या सगळ्या हितूंतल्यान लोकांनी फाटली 3 टर्म ह्या सरकाराक प्रेम दिल्लें आसा. आनी नक्कीच म्हाका अशें दिसता की अशा प्रकारचे जेन्ना आमी काम पळयतात तेन्ना हें प्रेम जें आसा, हो सपोर्ट जो आसा हो कंटिन्युअसली उरतलो. थँक्यू सर. धन्यवाद.